नमस्कार, हांव राहुल नायक। आयज आमी आरजी टीम शिरोडा आरजी टीम हांगा येयल्ली आसा कोडार हांगा, जे जाग्यार फाटल्या दिसांनी आमी स्टुडंटाचेर एक व्हिडिओ पळयलो की IIT येता आनी ऑब्जेक्शनां एक 30 दीस भितर घालचे अशें म्हणून तेणी सांगलेलें। तर हेच तेणी मिटींग दवरलेली आयज आनी आमकां इनवायट केल्लें आरजी शिरोडा टिमीक। तर आयज आमी येयले हांगा आनी आयज आमी पळयलें की बाबा हे कशें कितें तेंचो स्टँड आसा आनी तेंचो एकवट पळोवन खूब बरें दिसलें की बाबा तेंचो एकवट खूब आयज बरो दिसलो की मेजॉरिटी लोक सगळे आयज आशिल्ले बरोबर आनी ही एक बरी गोश्ट। आतां हितू भितर आनी एक आमी पळयलें जे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आनी आमी बरी शिरोडा टीम शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी टीम म्हणून आमी अशें प्रोटेस्ट आमी पळयल्या। आनी हितू भितर अशें जाता की बाबा जेन्ना प्रोटेस्ट चालू जाता तेन्ना थोडे लोक आसा ते हेंचे जेंकां हें जाल्लो जाय ते हितूंतले ग्रुपांतले मनीस येतले आनी ह्या ग्रुपाक सांगतले, जे प्रोटेस्ट करता ग्रुपाक सांगता की बाबा हो तुमचे कडेन आडोवपा जावपा ना, अशें कितलेशे जाले, तुमचे कडेन कितें जातलें, तुमचे कडेन जावपा ना, अशें डिमोटिवेट करता। तर हांव लोकांक एक विनंती करता की असले जे लोक सांगता तांकां एकूच सांगा की बाबा तुजे कडेन जाता तूं आमचे बरोबर यो, ह्यो गोश्टी आमकां सांगनाका। जातलें ना जातलें आमी करपाक लागून उठल्या आनी जो तुमी प्रत्येक मनीस जो आयज हे मिटिंगेक उबो आशिल्लो तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की बाबा तुमी मनाक धरला की हो IIT नाका जाल्यार एकूच स्टँडाचेर रावा, कित्याक हो तर जालो जाल्यार हो गांव नश्ट जातलो तो जातलो, सरावंडींग सगळें नश्ट जातलें। हो जर IIT प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार बोरी गांवाक मार बसतलो, शिरोडा गांवाक मार बसतलो, धारबांदोडा आनी नियर बाय जितलें आसा सरावंडींग सगळ्यांक मार बसतलो। कित्याक लागून जो जागो हें केल्लो आयडेंटिफाय केलो तेणी की बाबा त्या जाग्यार IIT हाडपाची, त्या जाग्यार कितलेशेच गवरेडे आसा, कितलेशेच बिबटे आसा आनी हे आमी काल बसून आमचे लोकल्सा कडेन आमी आयकून घेतलें की बाबा हांगा सत्य परिस्थिती कितें आसा ती। तर हांव एकूच रिक्वेस्ट करता की बाबा तुमी चिंता की बाबा फुडार कितें जावपाक जाय, भुरग्यांचो फुडार, कित्याक तुमी कसयलेले जमनी आसा हांगा, कितलेशे कुळागरां आसा, शेताचो आसा, तशेंच तुमची घरां आसा, हे एरिये भितरच आसा त्याच हितून। तर हें कितें जातलें जावं ह्या मनशांनी आमकां कळ्ळे ते म्हायती प्रमाणे अजून पर्यंत विश्वासान घेतलेलें ना की बाबा अमकी जागो वयतली, अमकी जाणाली घरां वयतली, हें कांयच गेल्लें ना आनी 30 दिसां भितर ऑब्जेक्शन घाला म्हणटा। म्हणजे हे एक फक्त लोकांक काबार करपाचें षडयंत्र चल्लेलें आसा आनी हितून भितर मेन जबाबदार म्हणटा हांव सुभाष शिरोडकर, कित्याक सुभाष शिरोडकर हेंच करपाक उठलेलो आसा की शिरोडा मतदारसंघाच्या लोकांक काबार करपाक उठलेलो आसा। ते सगळे वाटेच्यान आतां रस्त्या वाटेच्यान जावं असले प्रोजेक्ट हाडून जावं खंयचीच अशी एक अशी वाट दवरून तेणी जी लोकांक सोडपाची अशी सगळे वाटेच्यान काबार करपाक उठला। तर हांव लोकां कडेन मागता आनी थोडे जे सुभाष करून नाचता पळय तांकांय तकलें घालता, बाबा तुमच्या भुरग्यांचोय फुडार पळया की अशेंच नाचत रावले न्ही जाल्यार फुडार काबार। आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमचे शैलेशान सांगलेलें आसा मिटिंगेक जातकीर की आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या लोकां बरोबर उबे आसतले आनी हो प्रोटेस्ट सामको बरे तरेन फुडें व्हरपाक लागून आमी सदांच फाटल्यान आसतले तेंचे बरोबर, कित्याक हो गांवचो आसा प्रोटेस्ट आनी गांवचे बरोबर आमी आसा। देव बरें करूं।